कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना उगडा पण पुस्तकांतल्या वाचप तेदवा सर्गीन देवाचे मंदिर उक्तें झाले आणि त्याच्या सल्ल्याचे पेट तांतू असलेली दिसती पडली तेदवा अंतरळी एक वड खुणा दिसती पडली एक स्त्री सूर्यो नेसलेली तिच्या पायंताळा चंद्र आणि तिच्या मस्तकार बारा नखेद्राचो मुकुट तेदवा अंतरळी आणि एक खुणा दिसती पडली एक महासरप उज्या बरी तांबडो सात ताका सात तकल्यो दा आणि दा शिंगा ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मान जोडून भुमीचेर घालो उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजेर तो उबो रावलो तिचे भुरगें भूंय पडले क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो स्त्रियेन एक चरख्या भुरग्याक जल्म दिलो ओसो तो लोंकटाच्या बेतकाटेन स राष्ट्रां वयर राजवडकी सलोंक नेमलो पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासणा उजेर तक्षण उकल मेलो ती स्त्री अरण्याक पळोवन दवली तेदवा सरगार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो आतां जाल्यार तारण आयलें देवाची पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो देवाचें उतर हें सर्गाच्या नागरिकांनो तशेंच भारत आमच्या देशाच्या महानागरिकांनो अपोक्रिपल बरोवप म्हणटा आमी एपोक्रिफल रायटिंग्स म्हणजे बायबलांत आमी कातोलिकांनी मानून घेवच्यो न्ही भायर थोड्यो संगती बायबला बरेच बरयल्यो संगती आसात उरल्या थोड्या पंथाचे ते मानून घेतात ताचे प्रकार थोड्यांनी मरियेच्या मरणाचे वा तिच्या रित्या फोंडाचे आनी तिका सरगार कुडयात्म्या सयत स्वागत करचे फेस्त सरुणे पांचव्या वा सव्या शतमानांत आचरण करूंक आरंभ केलें म्हणटात आनी उदेंतीची पवित्र सभा द चर्च ऑफ द इस्ट देवाचे मातेच्या गाढ न्हिदेचे म्हळ्यार मुरयेक गाढ न्हीद पडली बरी न्हीद पडली उठोंकूच ना मागीर न्हिदल्ली मेरीज स्लीप म्हणटा आमी फॉलिंग ए स्लीप तें फेस्त आचारसंग आरंभ केलें मात्र न्हय हें फेस्त देवस्तुत्यांत नांवार्दीक जालें आनी सुमार सातव्या शतमानाच्या मतगात हें फेस्त रोमांत विस्तरलें आनी हें एक मोरयेचें प्रमुख फेस्त जावंक पावलें मोरयेन मरण देखलें तरी तिची कूड कुसोंक ना म्हणली पात्येनी उदेंतीचे पयसुबेन मानून घेवन हें फेस्त संभ्रमान आचारशिलें आमी जाणाव मरण आयलें पातकाक जावन शिक्षा मोरयेन पाताक करूंक ना तर मोरयेन मोरयेत गे कितें म्हणटात तुमी एका लेखान पळोवंक गेल्यार मोरयेन पाताक करूं ना पातकां तावन तिका देवान मेटली दवरली तिच्या आवयच्या ती गर्भांत ती जल्म घेता आसतनाच ते घडयतावन म्हणजे मोरये तें पातकाचें कथनातलें तिणें मोरोंक ना लॉजिकल कन्क्लुजन नो सीन नो डॅथ ना पाताक ना मरण पूण आनी एक लॉजीक हें आसा जें कितें आरंभ जाता
ते अंत जाय जाय जेंगे ते जल्माता ते मोरा जाय मोरे जल्माली त्यारे कोण तेने मोरा जाय दोनी सारखे पण विशिष्ट कितें गे म्हणजे सांगल्यार मेले तरी तिची कूड कुसोंक ना कूडीक कुसचें ती शिक्षा तें इनाम तिका फावो जावंक ना तिची कूड कुसनासतना उरली आनी हें फेस्त आज आमी संभ्रमचें मुदयेक कूड आत्म्या समेत सर्गी घेवचें बॉडी एंड सोल शी वॉज टेकन अप इन टू हॅवन क्रिस्त सख्या क्रिस्त शका 70 आनी 740 आनी 9 वर्सां सांजू दामासिनान मुरेच्या स्वर्गावरणाचो एक संप्रदाय प्रगट केलो आनी कुर्पेन भरले मुरेचे कुडीन कुसडाय देखले ना म्हूण पापा आलेक्झांडरान परगटलें आनी 1560 आनी 8व्या वर्सा पापा पियुस 5व्यान मुरेच्या स्वर्गावरणाचो दीस सगळे पवित्र सभेक पवित्र दीस म्हूण परगटलो आनी 1850 चवथ्या वर्सा मोरे खतवेन गर्भ सांबावलें फेस्त समेस्त सांता भक्ताच्या फेस्ता दिसा पापा पियुस 12व्यान आपोस्तलीक दस्तवेज जावन आसच्या सर्व देणेदार देव म्हणजे लाच्या भशेन मुनिफिचेंतेसिमुस देवूस हातून परगट केलें रोजारेच्या आनंदाच्या चवथ्या मेस्तेरांत मोरये कुडयेत्म्या समेस्त सर्गींक घेतात सर्गार घेतात म्हणून मेस्तेरामे नियाळटांव आनी तो मानून घेतलो मुरेच्या स्वर्गावरणाची फेस्ताची देवस्थती भावन अनबणीनो देवान पाताक नातले मुरयेक कुडयोत्म्या सयत सर्गार व्हेल्ल्याक अर्घां पाठयता तें आज आमी त्या महास्तुतीन बरेंकन आयकोवचें मिसा वेळार भावार्थ्यांक सर्गाक वेशें आपोवणें वा ध्येय देखून तें जोडूंक ताणें तयारय करचें म्हणून उलो दिता आनी पवित्र सभेच्या मागण्यांत संजेची मागणी आनी वाचपां आनी सकाळींची मागणी आज म्हणटात क्रिस्ताक क्रिस्त सर्गाक सोडून गेलो आनी मरयेक अविनाशी जागो ताणें तयार केलो जेजू थंय पाताक नातले तो सर्गाक गेलो आपणाची आवय पाताक नातली तिणें सर्गाक वचा जाय म्हणलें तें सांगतात त्या देखून मुरयेच्या स्वर्गवर्णाचें सत क्रिस्तांव संप्रदायतावन अरम जाल्लें तें बिलकूल नेगारूंक जायना पूण मुरयेच्या स्वर्गवर्णाचें सत जेजूच्या पुनर्जन्माच्या सतांतावन उगडा पेजता जाल्ल्यान पवित्र पुस्तकांतावन हाका रुजवात पवित्र सभा दिता हातूंत दुबाव ना मुरी सर्गा गेली गी वय ती गेली पवित्र पुस्तक हाका बोळा देख साक्ष अच्छा जुवांचें तें दर्शन आमी आयच्या पयल्या वचपान आयकलें ताका आनी मुरेच्या स्वर्गारणा कसलो संबंद आसा उगडापण पुस्तकांत आमी आयकल्ल्या वचपांत जुवांव देवाचें मंदीर उक्तें जावचें आनी ताच्या सोल्ल्याचें पेट तातूंत आसची उगडा पॅक करचें आयकत हांव सोल्ल्याचें आर्क जुदेवांक भोव पवित्र आनी मोलादीक सोल्ल्याच्या आर्कांत 3 संगती जगोवन दवरल्ल्यो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी तें वाचतांव 10 उपदेश आसचे 2 फातरांच्यो फळयो मान्ना आनी आरोनाची बेतकाटी आनी पोरण्या सोल्ल्यांत परजेन देवाचें अस्तित्व सोल्ल्याच्या आर्कान पळयल्यो ह्यो 3 संगती पळयल्ल्यो 9व्या सोल्ल्यांत मोरी सोल्ल्याचें आर्क जाता मिस्तर आमी जाल्या उपरांत 3 वेळार लदिन आमी म्हणटा सोल्ल्याच्या आर्का मोरी 9व्या सोल्ल्याची आर्क 9व्या सोल्ल्याची आर्क असो अर्थ कितें पोरण्या सोल्यांतल्यो 2 फातरांच्यो फळयो देवाचे 10 उपदेश आमकां उडासाक हाडटा तर मरी देवाच्या उतराक जेजूकूच आपल्या कुसव्यांत वयता पोरण्या सोल्यांतलें मन्ना लोकांचे भूक निवरांचें खाण जालें तर 9व्या सोल्यांत मरी जेजूक जिव्या गुंड्याक आपल्या कुसव्यांत वयता पळय कितलो अपुर्बायचो संबंद घे म्हणून तो आमच्या आत्म्याची भूक थांबयता सोल्याच्या आर्कांतली आरोनाची बेतकाटी याजाकपणाचे संकेत तर श्रेश्ठ याजाक जेजू मोरयेच्या कुसव्यांत ती वयता आनी ह्या अर्थांत मोरी खरेंच सोल्ल्याचें आर्क आनी सोल्ल्याचें आर्क सर्गीन देवळांत आसचें जुवांव दर्शनांत पळयल्लें मोरयेच्या स्वर्गावरणाक एक अर्थ दिता हो संबंद पयल्या वचपाक आनी आयच्या ह्या फेस्ताक आनी सोल्ल्याचें आर्क मोरी कशी जाता गे म्हणून मुरयेन मुरयेक एलिझाबेथीची भेट केली आनी त्या उपरांत तेणें स्तुती गायन गायलें तें आमी आयच्या वांजारांत आयकलें
दाविदान 16 आर्क जेरुसलम हाडलेल्या गणिताक हे सिरे करियत. 16 आर्क हाडताना दाविदान लोक वेणे आणि हेर वजांत्रां वाजोवन सगळे सक्तेन सरस्परा मुखार नासले. आणि मरी एलिझाबेथाची भेट करताना कोण नासलो? तिच्या कुसव्यांत असे भाळ नाचता उडता. दाविद सरस्वराचे सक्ते भिवन म्हणता, सरस्वराचे सल्ल्या पेट म्हज्या दंबांत कशी येवची? मरी भेटताना एलिझाबेथ कितें म्हणटा? म्हज्या सुमेच्या मातयेन म्हजे बेटेक येवचे हें बाग खंय तान म्हाका फावो जालें? पळया कसलो बरो संबंद आसा गे म्हणून गूंड अर्थ ह्या उतरांनी आसा. तर सल्ल्याचे आर्क गताच्या ओबेद एदोमाकेर 3 महिने रावल्लें. ताचें घर जेरुसलेमा भायर थोडीं मैलां पयस आसलें. सर्वेस्परान ओबेद एदोमाचेर आनी ताच्या सगळ्या घराण्याचेर आशिर्वाद घालो. मरी एलिझाबेथागेर 3 महिने रावली. आर्क पेट 3 महिने, मरी 3 महिने रावता. पळया एलिझाबेथीचेर सर्वेस्परान आशिर्वाद घालो. ह्या अर्थान मरी खरेंच नव्या सोल्याची आर्क म्हूण आमी सांगयत. आनी हें आर्क सर्गीन देवळांत जुवन पळयलें मोरिस्स म्हणून भावार्थांत आमी पात्योचें सारकें जावन आसा. तिसऱ्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, जेजू सडवणदाराक मनशाकुळाक दिल्ली मरी आत्मीक स्वातंत्र्याचे संकेत. मरियेच्या स्वर्गाच्या फेस्ता दिसास भारत आमच्या देशान स्वतंत्र जोडीचें म्हणून तुवें खुशी वेली म्हणलें प्रार्थनांत, जमत प्रार्थनांत आज आमी मागणें केलें आनी तें आयकलें. पोरण्या सोल्यांत आमी पळोवचें जुडीत एक देव बिरादेची तरणाटी सुगुणी विधव स्त्री आपल्या अखंड भावार्थान सोबायेन आनी बुदुनकायेन जुदेव लोकांक विघ्नांतल्यान निवारचें आमी वाचतांव. जुडीत आपल्या लोकांक राजकीय स्वातंत्र्य दिता. जेजू सडवणदाराक मनशाकुळाक दिल्ली मरी आत्मीक स्वातंत्र्याचे संकेत जावन आसा. ती मरण पावली तरी आपल्या पोताच्या जिवनपणाच्या फळा वरवीं कुडयात्म्या समेत सर्गाक गेल्लें सत आमकां आत्म्याचें स्वतंत्र जोडूंक प्रेरण दिता. देव आमचो धनी, संवसार रजवडां कितलीं बळिश्ट तरी देवाचेर जैत व्हरूंक ताचे निमती जावचें ना. सगळें स्वतंत्र देवातावन येता आनी तें आमकां लाबोवच्यो देवाच्यो वांटो विचित्र जावन आसात. आनी हें आयच्या दिसा आमी संभ्रमचीं दोनी गडिता आसूं सांव तशेंच स्वतंत्र सो दीस आमकां सांगतात. तर हो इतलो नियाळ आमी केल्या उपरांत आमच्या जिणेक कसलें प्रेरण आमी जोडचें? मोरी क्रिस्तांवांची आवय, क्रिस्तांवांचे माये म्हणून आमी लदिनेन म्हणटांव. देखून तेचें स्थान संवसारांतल्या सर्व मनशां प्रास व्हरतें. ती देव मनशाक जल्म दिल्ली महान आवय. ती पातकाव्याने गर्भ संभवली, जल्मली, जियेली, बागेवन कुटुंब तिने पातकाव्याने वाडयलें. पातकाव्याने जियेवन निमाणें आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरणा पुना जिवनपणांत आनी सर्गा सड्ड्यांत वांटेली जावन आमकां पातकाव्याने जियेवंक ती आपोवणें दिता. मरी देवाच्या उतराक खालतीमान घालता आनी म्हणटा, तुज्या उतरां प्रमाणें म्हजे थंय जावं. हें उतर तिणें आपल्या कर्ण्यांनी रुजू करून दाखयलें. एलिझाबेथीची सेवा वा खाना नगरी कुटुंबाची मर्याद राखलें, आपल्या दादल्या खालतेपण दाखयल्लें, जिणेंतली दूख धैर्यान सोसुल्लें, हें सर्व तिच्या भावार्थी जिणेक साक्ष. जेजू मरियेक वर्णून अशें म्हणटा, देवाच्या उतर आयकून पाळटा तें चड भागी. तर हरेका क्रिस्ती भावार्थ्याक आपलो भावार्थ जेवंक ती आज आपोवणें दिता. जॉन मिल्टन एक कवी सांगता, कोण आपणाचेर रास करता, आपणाच्यो वडण्यो आशा आनी बियाचेर जैत व्हरता, तो नीज राय. यू आर ए किंग इफ यू कॅन कंट्रोल युअर सेल्फ. मरियेक हें देवाचें कृपे वरवीं साध्य जालें. देखून ती आमची राणी. तिच्या पातकाचेर, पातके सैमाचेर तिणें जैत व्हेलें देवाच्या आदारान, देवाच्या कृपेन. देखून ती राणी. सरकार कुडयात्म्या समेत आसची आमची आवय आमकां खरें स्वतंत्र कितें म्हणून शिकोवची. ह्या संवसारांत आमकां तिचीं भुरगीं जावन जिवंक आदार सुमेतावन आमकां मागोन धाडून दी.
बेसावाम चेगा वाले कुर्बेजा वेंगे तुझा सदा सामान दो वो बेसावाम चेगा वाले कुर्बेजा वेंगे तुझा सदा सामान दो वो निचे सुबाई